Welcome to GOA365's English News Bulletin. I am Susan Gomes and these are the headlines. The proposed marina at Naushi is scrapped. MPT cancels lease with the project proponent, files affidavit in High Court. Power issues faced by industries hotly debated in Assembly. Opposition alleges investors leaving state due to power problems. At least 10 candidates filed their nominations today for the Panchayat polls scheduled to be held on August 10th. The last date for filing nominations is 25th of July. And now for the news in detail. A landslide was reported from the Margao-Sawode highway on Monday morning, following intense spells of rains. Authorities cordoned off portions of the road that was covered with rubble from the incident. While traffic flow has not been affected, locals have been warned to exercise caution while travelling through this area. Here's what traffic police had to say. वो जो रोड आसा वो मडगांव साकून केपी वता सावड्ड्या कुडचड्या ह्या जाग्यार वता आनी आज दिगरपाली ह्या जाग्याचेर आज जे स्पॉट आसा आज दिगरपाली जाग्याचेर जे आसा हांगा लँडस्लायड जाले कडेन आसा आनी ही लँडस्लायड जावन जी माती आसा ही रस्त्यार येले कडेन आसा ती पावस खूब आसा वार आसा आनी तेजेच एक म्हणून हांगा लँडस्लायड काल जाली आनी ते सद्या हांगा ट्रॅफिक डिपार्टमेंट जे आसा हेणे हांगा हे घातले कडेन आसा की बॅरिकेड घातले कडेन आसा तशेंच मामलेदार जो आसा लक्ष्मीकांत नायक देसाय हाणें हांगा सद्याक प्रिकॉशन घेतले कडेन आसा जो जॉयंट मामलेदार आसा तेका हांगा इन्स्पेक्शन धाडून सद्या टेम्पररी हांगा पुलिसे सांगून बॅरिकेड घातले कडेन आसा पूण हांगा एक प्रॉब्लेम आसा ही जी लँडस्लायड जाल्या तेजी जी सगळी माती आसा ही चिकण माती म्हणटात ही चिकण माती सगळी आज हांगा रस्त्यार पावले कडेन आसा आनी रस्त्यार जी गटार आसा ही भरले कडेन आसा ती बरोबर रस्त्यार पावल्या म्हणजे ही खंय तरी काडपाक जाय आज गांवचो लोक जो आसा हो मागता की ही माती पयली निवळ करची म्हण कित्याक हांगा मोटरसायकलीन येरादारी जाता चड मोटरसायकलीन तांकां त्रास जाता ते निसरून पडटात म्हणून त्यांची एक मागणी आसा की ही जी माती आसा ही काडची म्हणून आनी दुसरे ह्याच्याच 50 मिटराचेर 20 वर्स पयलीं एक व्हडलो इन्सिडेंट जालो सेम तरेन एक लँडस्लायड जाली आनी तितून 11 लोक जे आसात हे मेल्ले हांगा मिलिटरी ह्या पयलीं आनी लास्ट मिलिटरीन हेल्प करून ह्या लोकांक रिलीफ दिल्लो आनी आज परती अशें कितें वायट जावचें न्हय म्हणून हांगचे लोक मागता बेगीच्या बेगीन सरकारान हेजेर कितें तरी उपाय काडचो म्हणून जो आदलो सरपंच आसा तेणेय कलेक्टराक सांगले कडेन आसा की हेचेर बेगीच्या बेगीन एक्शन घे म्हणून 9 तारखे दिसा शेनवार दिसाक दरबारा 3 सुमार म्हाका जॉयंट मॅनेजरान फोन करून सांगले की हांगा दिगरपाली सगळी माती सकयल देंविल्ली आसा रस्त्याचेर आनी म्हाका कळटकीर इमिजिएटली हांव अलॉंग विथ माय स्टाफ हांव ते रश जालो तो जो दिगरपाली जो रस्तो आहा तो मेन रोड आमचो मडगांवच्यान टुवर्ड्स जो सावड्ड्या वयता तो मेन कनेक्टिंग रोड आनी तेका लागीं आनी खंय डायवर्शन ना सो आमी इमिजिएटली ते गेले आमी बॅरिकेडींग बी केलो रस्तो आनीक आमी अलॉंग विथ द स्टाफ ऑफ मामलेदार ऑफिस आनी ती सगळी माती काडली आनी आजुनूय थंय कितें आसा पावस पडलो की तिथं माती म्हणल्यार ती मातशी शेळयेची माती आसा झरी टायप मड आसा अशें ती देंवोन येता आनी मोटरसायकलवाल्याक 2 व्हिलराक मातशें ते स्लिपरी जाल्ले आसता ताका लागून हांवें आजुनूय बॅरिकेड्स लावन दवरिल्ले आसा प्रिकॉशना खातीर बॅरिकेड्स लावन दवरले आसा आनी आमचे पुलीस बी आमी डिप्लॉय करता चालू आसा आमचे डिप्लॉयमेंट बी हांव जे 2 व्हिलर्स जे तो रोड जो यूज करता टुवर्ड्स केपें सावड्डे मडगांव येवपाक सो तांकां अपील करता की त्या कुडक्याक आफ्टर लकाकी दिगरपाली त्या वाटेचेर मातशें स्लो येवचें आनी मेन म्हणल्यार हेल्मेटाचो फूल यूज करचो कित्याक इवन सुद्दां जर पडत जाल्यार तकलेक मार लागपाक जाय माती मातशी आमकां ही मातशी कालगी निवड करून दिवपाक कालगी सगल्यो बंद जाल्ली आहाय कितली वर्सां जाली कालगी बंद आहाय निवळ केल्ली ना आनी आमी गव्हर्मेंट कितें आमच्या हिंगा सायडीक कितें कालगेचे कोण एक कामू करून दिना आमकां कितले पाटी आमी सांगले PWD सांगले कितें सांगले पंचायत सांगले कोण आयकना निवळ करून दिवची म्हणून मागता करून दिवची आमकां आनी आमकां ते काम मातशें ओपन करून दिवचे GOA365 खातीर दिगरपाली साकून रमेश नायक रावत. Mormugao Ports Trust has terminated the lease deed signed with the project proponent of the marina supposed to come up at Naushi. MPT today filed an affidavit in the High Court intimating the court
that the lease deed signed with Cargill Constructions in October 2010 has been terminated. Watch the details. The lease deed was signed to create a marina facility at the waterfront area within the port limits. With the termination of lease deed, the chances of setting up marina in this village are over. Listen to what RGMLA Viresh has to say. एक हॅपी मुमेंट दिसता कारण कितलेशे प्रोटेस्ट जाले तुमकांय खबर आसतलें कितलेशे प्रोटेस्ट जाले आनी प्रोटेस्ट जावन बसून सीएमान बसून जालेले की हेजेर आपूण स्क्रॅप करतलो बट स्टील ते स्क्रॅप जाल्ले ना आमी कोर्टान गेले आनी सर एडवोकेट कार्लोस फेरेरा तेंच्यांनी फायट केली ही केस हो मॅटर आनी तेंची एंटायर टीम जेंच्यांनी रिसर्च केली आमचे जे जितले भुरगे आसले ऑन ग्रावंड फिशर फोक्स जावं बाकीचे कोण आसले तेंच्यांनी जो रिसर्च केलो आनी तेजे रिसर्चाचेर आमी हें पेटिशन घातलेलें आनी हे आयज जे एफिडेवीट की टर्मिनेट केल्लें आसा म्हणून सो हे आमकां व्हेरी गूड न्यूज आसा आनी अशें आमी जेन्ना फायट करता ही फायट अशी आसतली की केन्नाय समज कोणीय म्हणटा की हे जावपाक शकना हें आमी करूं शकना जाल्यार दीस इज द आन्सर की आमी करूं शकता आनी हेज्या फुड्यानूय कितेंय अशें हानिकारक जे प्रोजेक्ट हाडटले गोंया खातीर तेका आमी फायट करतले आनी अशेंच तेजे विरोध करतले आनी ते फाटी मारून दितले. एक बरो मुवमेंट आमकां एक विक्ट्री स्पेशल थँक्स कार्लोस सराक की जेन्ना जेन्ना आमी कार्लोस सरा कडेन असले गोंयचे विशय घेवन गेला केन्नाच तेंच्यांनी आमकां वच म्हणून सांगूंक ना आपणाक टायम ना म्हणून सांगूंक ना एनी टायम एनीवेर एनी टायम स्पेशली एनी टायम केन्नाय तांकां फोन मारलो गेले आनी स्पेशली तेंची टीम जेंच्यांनी हेजेर रिसर्च केली सरान स्पेशली हेजेर खूब रिसर्च केली आनी जे आमचे लोकल आसले तेंच्यांनी जो आमकां सपोर्ट केलो हे सगळें इन्फॉर्मेशन गॅदर करपाक हे करून आमी हे पेटिशन घातलेले आनी मेन हेचो मेन विक्ट्री म्हणटा ती सगळ्या गोंयकारांची आसा जे आमचे नुस्तेकार आसा तेंची आसा कित्याक मरिना प्रोजेक्ट हो जर प्रोजेक्ट येयल्लो जाल्यार एंटायर जी आमची कोस्टलायन आसली त्या वाटेंतली जे आमचे शिरगांव जाली मागीर कुट्टाळे हे सगळ्याक लागता सो हे सगळे पंचायती इफेक्ट जाताले कितले प्रोटेस्ट जाताले सो एक विक्ट्री आसा आयज तेंचे हें आसा कॉन्ट्रॅक्ट लायसन्स आहा जे टर्मिनेट केल्ले आसा जे 2010 जाल्ले हितून रिजन्स भरपूर दिल्या तेंच्यांनी पूण लोकांनी ह्या फुडें जागरूक रावपाक जाय कित्याक हें परते सरकार हाडपाक सोदतलो सो लोकांनी जे जशे जे प्रोजेक्ट असले जे एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट जेन्ना येतले तेन्ना लोकांनी एकठांय रावपाक जाय पॉलिटिक्स सायडीक दवरून लोकांनी एकठांय रावन आपल्या गांवांक लागून वावरपाक जाय आयज आमी दाखोवन दिले प्रूफ दिलो की हांगा मेजर प्रोजेक्ट सुद्दां येयले 1000 करोडांचे सुद्दां प्रोजेक्ट येयले जाल्यार तेंच्याय अगेन्स्ट जर ते गोंयांक हानिकारक आसा जाल्यार तेंच्या अगेन्स्ट रेव्होल्युशनरी गोन्स उलयतली कोर्टान वयतली आनी फायनली जिखतली सुद्दां. Aldona MLA Carlos Ferreira fought the case in the High Court on behalf of Revolutionary Goans Party and local villagers. Residents of Nashi, a traditional fishing village, have been fighting the marina project for the past 10 years, fearing an adverse impact on the local ecology and traditional occupation. Today, affidavit was filed. आज affidavit file केला and put in. सांगपाक the lease deed केलो ते with Cargill has been terminated by them. So, according to me, this is a very big victory for us because if the lease is terminated, पुढे marina करूंक जायना. Okay. So, I am giving you all copy of that affidavit along with the decision which they have taken. 10 वर्सां कांय केलें ना म्हणला थिंगा in the decision आनी कोणाचे परमिशन कांय घेयलें ना आनी ते कितें काम आसपाचें पोजेशन पासून हँड ओवर केलें ना आमी पासून तेंच सांगलो पिटिशनाक कांय केलें ना 10 वर्सां आनी पोजेशनूय दिलें ना म्हणून सो दीस इज अ मेजर विक्ट्री. So this has been filed in the court? This has been filed in the High Court. Now the petition becomes infirm. So next time I will tell the court that there is nothing, if the lease is gone, the company cannot do anything more. The government did not support them. This government did not support. Sham Chari for GOA365. We shall take a short break. Stay with us. Welcome back. The death of a tourist at Kolva Beach due to electrocution has sparked outrage in the state. Departments across the board have begun the blame game. The issue was brought up in the assembly today by AAP MLA Wenzi Vegas, who has demanded compensation for the deceased and an FIR to be filed. Here's what unfolded during the discussion. Aam Aadmi Party's MLA Wenzi Vegas demanded the contractor responsible for the incident should compensate the family of the deceased for the incident along with an FIR against those responsible. The tourism minister in reply stated that a police complaint has been lodged and a fact-finding report has been initiated. Watch. एक incident घडला तेजेर हे 0 hour mention fear and anxiety in the minds of the people of Kolwa and Goa at large for loss of life of a tourist from Jaipur, Rajasthan on 14 July 2022 at Kolwa Beach in Banaulim constituency due to electrocution from a live wire
of an ornamental lamp, and this seems to have happened due to substandard nature of beautification work and material use. An inquiry to be done into the beautification work at Kolwa Beach and compensation to the victim's family by either the power department or the tourism department, and set up a procedure to check electrification at Kolwa Beach and all other beaches of Goa to avoid such happenings. Also, Speaker Sir would like to demand an FIR to go into this, because what we understand now is it was not the electricity department, it was the GTDC contractor who was appointed, and due to that contractor's negligence, this happened. So that contractor need to be penalized. Any compensation should come out from the contractor. Next, Shri Speaker Alex Sir. Lawrence. स्पीकर सर, आमच्या बेन्झीनचो विशय मांडला कोलवा बिचाचेर. Every year sea erosion has been happening in various parts of Goa as far as the beach stretches are concerned. बेन्झीन जेन्ना 2 तारखेक म्हज्या नजरेक हाडलें की कोलवा बीच एथिस्ट प्रॉब्लेम जाला येवचो म्हणून, इमिजिएटली ऑन द सेम डे वी हॅव हॅड अ जॉयंट इन्स्पेक्शन विथ टुरिझम डिपार्टमेंट. थंय वतकर थंय इरोजन ज्या तरेन जाल्लें, इट निडेड इमिजिएटली टू बी अटेंडेड. त्या खातीर WRDक रिक्वेस्ट करून वी सेड टू पुट द सँड बॅग्स ओवर देर सो दॅट फर्दर इरोजन जावचें न्हय म्हणून. त्या टायमार वी हॅव ऑल्सो गिवन इन्स्ट्रक्शन्स ओवर देर की जें कितें आसा ओवर द सायड तें जाय जाल्यार डिसमेंटल करून घेवचें म्हणून. आतां लायव्ह वायर, नॉन लायव्ह वायर, ते सगळें ते सांगता ते फॅक्ट फायंडिंगा आमी ऑलरेडी GTDCचे इंजिनियर धाडल्या, इलेक्ट्रिसिटीचे धाडल्या, पुलीस केसूय जाल्ली आसा. Unless we get that particular report properly in hand, it is difficult for us to comment as of date. पूण जे कितें आसा तितलीच काळजी आमकां आसा, तातूंतल्यान इमिजिएटली थंय वचून फुल लायन डिस्कनेक्ट करून डिसमेंटल सुद्दां करपाक लायलें, विच यू आर ऑल्सो अवेर. सो आय ओनली रिक्वेस्ट आवर MLA की कितें जाय तें करतले, पूण पयलें आमकां फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट आमकां येवनी. Vincent Rosario for GOA365 from Porvorim. The power issues faced by industries were hotly debated in the Assembly, with the Tamnar project coming into the picture. The government has purchased power but hasn't given any to the industries, Goa Forward MLA Vijay Sardesai charged. However, Power Minister Ramakrishna Sudin Dhavalekar refuted the allegations, stating that they are getting additional power while also admitting to the interruptions. Vijay alleged that industries have been exiting the state due to power disruptions. The government must compensate them for losses suffered due to power outages. Sudin replied that there is enough power and that to ensure smooth supply, the power infrastructure in Verna and Kundam industrial estate would be upgraded. A new tender will be floated for a new substation in Verna industrial estate within 6 months, he further added. एक्सपेन्सिव्ह पावर घेवची, ती एक्सपेन्सिव्ह आसतली काय सवाय आसतली ते आमी सरकार पळयना. एक्सपेन्सिव्ह म्हणटा डायरेक्टली. एक्सपेन्सिव्ह पावर आमी घेतले. कित्याक घेतले? कित्याक इंडस्ट्रीक जाय म्हणून, आनी इंडस्ट्री ताचे खातीर फारीक करतले म्हणून. स्पीकर सर, ही एक्सपेन्सिव्ह पावर घेतली पूण इंडस्ट्रीक मेळीत ना. तोमी नवेच जालें. पावर घेतली, तांणी सांगलें आपूण पयशे फारीक करता, पूण तांकां ती पावर मेळीत ना. सरकारान पावर घेवपाची डील हातून चड फोकस घालो, पावर सप्लाय करपाची डीलीन फोकस घालो ना. पावर सप्लाय आज इतली वायट आहा की सरकारान क्लियर कट हांगा सांगचें पडटलें, एक ट्रस्ट बिल्ड करपाक इंडस्ट्री मदीं की तुमकां लॉस जाल्यार वी आर विलिंग टू कॉम्पेन्सेट यू. डू समथींग, यू हॅव टू से हाव यू आर गोइंग टू डू इट. कित्याक ऑलरेडी इंडस्ट्री गोंयच्यान सोडूंक लागिल्ली आहा. तातूंत हे पावर ना म्हणून जर वचपाक लागले जाल्यार व्हडलो इश्यू जावपाचो आहा. जर तांणी जनरेटराचेर पावर जर घेतिल्ली जाल्यार कॉस्ट ऑफ द पावर कम्स टू अरावंड 40 रुपीज पर युनिट. आज ती तांकां आमी घेवन म्हाका दिसता 6.5 भितर पडल्या. स्पीकर सर, पावर घेतली पण पावर मेळ्ळी ना. मेळ्ळी घेतली वॉज इंटरप्शन. आय अंडरस्टँड देर वॉज इंटरप्शन जे पावर तांकां मेळ्ळी. इंटरप्शन जे जाता ताका कारणां खूब आसा. वेर्ना आमी अपग्रेड करता म्हणून, सालिगांव आमी अपग्रेड करता, कुणय आमी अपग्रेड करता. तुवें जो कुणेचो हे काडलो आनी देर इज लॉट ऑफ प्रॉब्लेम्स इन कुणे. आय नो this is my part of the Pune industrial estate is coming in my constituency. And तू जे म्हणटा पळय इंडस्ट्री भायर वता, इंडस्ट्री भायर कित्याक वता
आणि कॉलगेट कित्याक गेली तेही म्हाका खबर. आय एम वन ऑफ द शेअर होल्डर ऑफ द कॉलगेट. बारीक आसा स्पीकर सर, पूण मंत्र्यान शेअर होल्डिंग पॅटर्न सांगचो न्ही. मंत्र्यान फक्त मंत्री म्हणून उलोवचें. वेर्णा नवे सबस्टेशन जे फाटल्या फावटी घेतिल्ले ते रिवाय करून परत आमी टेंडर करता. केन्ना? साधारण दोन्ही बरोबरूच जातली. साधारण ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबराच्या आसपास जातले. आणि आय विल सी दॅट बाय डिसेंबर. दुसरी गोष्ट, आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आमचे जे पॉवर मिनिस्ट्री आसा तांचे कडेन उलोवणी चल्ल्या. सो स्पेशली 1640 कोटीचो प्रोजेक्ट तांकां आमी दिल्या. इमिजिएट 50 मेगावेट ट्रान्सफॉर्मर एट वेर्ना हो जो आशिल्लो तो आमी टेंडर केलो. आणि तो टेंडर 63 MVA power transformer was tendered at Ponda. Again, no one quoted. ही दोन्ही जी टेंडर आसा पळय, पोंडा आणि हे कोणीच कोट करूना. कित्याक? बिकॉज ऑफ फ्लक्च्युएशन ऑफ रेट्स. ताणें टेंडर केलो म्हणटा तो, आनी कोण टेंडराक आयले ना. स्पीकर सर, परते हें जावचें ना कित्या वयल्यान? सी, देर आर कंपनीज. आमी टेंडर काडले शिवाय इन्कम दिवंक शकना. इधर आमकां शॉर्ट टेंडर काडचें पडटा किंवा मोठी 15-20 दीस टायम दिवन टेंडर काडचें पडटा. विदाउट टेंडरिंग प्रोसेस it is not good. Vijay meanwhile sarcastically suggested that Sudhin follow the Shahjahan model of Govind Gowde to float a contract for power infrastructure, after which Sudhin replied that there is no such thing and there is a procedure that needs to be followed. Shahjahan route follow कर मरे. कसलो? Shahjahan route. सवाती मातशें CPWD मॅन्युअल म्हणजे दोळे मुखार आसा. म्हाका प्रत्येक क्लॉज दोळे मुखार येता, तातूंत तें ना. कितें उलयता तें ना. आनी हें सगळें उलयता आसतना व्हेरी सिरियस इश्यू हो. इंडस्ट्री चलपाक जाय, गोंयांत इंडस्ट्री येवपाक जाय. आनी आय एश्युअर्ड टू द हावस येता ते वर्सांत तुमकां चेंजीस दिसपाक लागतले. Uproar was witnessed in the House after Chief Minister alleged that Goa is suffering power scarcity since Tamnar project is being opposed on the pretext of coal. 3 linear प्रोजेक्टांतलो टर्मिनल प्रोजेक्ट जो आशिल्लो पळय न्ही, तोय लॉंग टर्मान आशिल्लो. आनी हांगासर सामके काळे नाम लावन येयल्ले ते सगळ्या जनतेन पळयल्या. इंडस्ट्रीसान पळयल्या. टर्मिनल कोळशाक आमचे ऑपोजिशन सदांच आसतलें. कोळशाचेर उलयना. गोंयची जनता कोळशाच्या विरुद्ध आहा. सरकार कोळशान विकतो घेतला. टर्मिनल प्रोजेक्ट जो आशिल्लो पळय न्ही, तोय बी लॉंग टर्मान कळपाक जाय. हांगासर कितें कोळसो जाय आनी कांय नाका. Samip Narvekar for GOA365 from Porvorim. We shall take a short break. Stay with us. Welcome back. As many as 10 candidates have filed their nominations today for the Panchayat elections scheduled to be held on August 10th. The last date for filing nominations is the 25th of July. The polls for 186 panchayats will be held on the 10th of August. Results will be declared on the 12th. With the nomination process starting today, Pratishtha Mishal filed the first nomination in Micholi Taluka for Ward number 2 from Narve Panchayat. As many as 10 candidates filed their nomination papers today. आज इलेक्शनाचे फॉर्म भरपाक हांगासर येयल्ले आसा वॉर्ड नंबर 2. कारण कित्याक की वॉर्ड नंबर 1 जो आशिल्लो तो आतां आमचो SP जाला. आनी ह्यान पयलीं हांव सरपंच म्हणून नारव्या गांवांनी काम केल्लें आसा आनी डेप्युटी सरपंच जाल्लें आसा. तेन्ना म्हाका खबर आसा की वॉर्ड नंबर 2 जेन्ना हांव फॉर्म भरतलें तेन्ना म्हाका लोकांचो सहकार्य आसा. कित्याक हांव काम खुबशें डेवलपमेंट केल्लें आसा. ह्या पयलीं हांवें सरपंच आसतना. परत त्या शिवाय हांव फाटल्या फावटी पंच आशिल्लें वॉर्ड नंबर 1 तेन्ना हांवें खुबशीं कामां केल्लीं आसा आनी म्हाका लोकांचो खूब सहकार्य आसा, प्रतिसाद आसा. तशेंच म्हाका खात्री आसा की म्हाजे भाजप सरकाराचे जे कार्यकर्ते आसा तेंचेय म्हाका सहकार्य आसतलें अशें हांव खूब आशा बाळगता. आनी Mahesh Goekar for GOA365 from Bicholi. Now for some sports news. The Chesterley Street game against South Africa will be Ben Stokes' final ODI in an England shirt. The all-rounder has announced that he will retire from ODIs after that. He has played 104 ODIs so far, the most famous one being the 2019 World Cup final at Lord's. Here's more. The 31-year-old, who recently took over as England's Test captain, revealed that the playing all 3 formats of the game was unsustainable for him given his body and the hectic schedule
and that he will now instead be focusing his energy on Test and T20s. Bureau Report, GOA365. Now for the weather. Following the period of stormy weather, this week will see lighter rain and clearer skies. The low pressure area over the Arabian Sea has eased and is expected to move towards Oman. So Goa is not likely to face any resultant adverse weather conditions. The Met Department has forecast the maximum and minimum to hover around 30 degrees centigrade and 24 degrees centigrade respectively today. The weather remained fairly dry over the weekend despite all 13 centres reporting rainfall yesterday. None of the centres received above 3 centimetres of rain. While no weather warning has been issued for this week, locals are advised to avoid beaches until the 19th on account of high wave formation. No fisherman warning has been sent out for the Goa coast today. Light rain forecast for this week. High wave warning issued until 19th. Maximum and minimum temperatures today 30 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. No fisherman warning sent out yet. Bureau Report, GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Take care, stay safe and keep watching GOA365.